पर्वरी हाऊसिंग बोर्डात प्लॉट दिवपाचे हायस दाखवून मडगावच्या मुनिरुद्दीन खान आणि त्याच्या ब्लाइंड चलयेक 8 लाख रुपयांक फटयल्ल्याची कागाळ मडगाव पोलीस स्टेशनात केल्या। डिजेबल असे म्हणून सांगून तेणे 1 लाख कमी स्कीम आहा म्हणपा लागलो। काही प्लॉट मेळटा म्हणपा लागलो। आता त्याच खातीर सीएमान सांगलेले सर तुम्ही पहिले कंप्लेंट करा मागीर आमकां येवन मेळा म्हणून आनी अशें करून जायत जाणां पयशे घेतला सर तेणे। आणि आमकां सर विश्वास कित्याक जालो तो तेणे हाऊसिंग बोर्डाचो शिक्को मारून दाखयलो आमकां डुप्लिकेट, त्या रिजना खातीर आमकां तो मागीर विश्वास जालो। या प्रकरणात कागाळकार मुनिरुद्दीन खान आणि त्याची ब्लाइंड धूव सुमेरा खानान मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंताची साखळेत भेट घेतली। आज परत एकदा सकाळी फुडें म्हाका मेळपा खातीर सुमेरा खान हे चली आणि बाबडे ते ब्लाइंड चली हे मडगांव साकून म्हाका मेळपाक आयला। आमी सगळे जाण जे स्कॅम ह्या विशयाचेर उलयता हो दुसऱ्या पद्दतीचो लँड स्कॅम आसा। लँड स्कॅम हाज्या खातीर ताका हाऊसिंग बोर्डाचो प्लॉट दिता म्हणून ताच्या कडल्यान 8 लाख रुपया घेतले आणि 8 लाख रुपया हो सादीक शेख ह्या मनशान घेतले। त्या सादीक शेखाक आमी डिफरंट केसींनी अरेस्ट केला म्हणून फॉल्स पेपर हाऊसिंग बोर्डाचे करून ताका ऑलरेडी पेपर दिले आणि ते हाऊसिंग बोर्डात गेल्या उपरांत ते पेपर फॉल्स म्हणून ताका कळ्ळे। त्या खातीर अशा पद्दतीची लँड स्कॅम आणि बाकीच्या सगळ्या पद्दतीची स्कॅम सातत्यात गोंयांत जावपाक लागल्या। म्हाका दिसता गोंयच्या लोकांनी म्हणजे वेगवेगळ्या बाबतीत पयशे जे मागतात लोक तांच्या पासून अलर्ट रावचे पडटले। ताजी केस प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेट करपाक लायला, ताका प्रॉपर न्याय मेळचो हाज्या खातीर सातत्यात म्हणजे म्हाजे कडल्यान आनी म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडल्यान पुराय प्रयत्न आसतले। इतले मजगती म्हापसा कुचेले कम्युनिदादीच्यो जमनी भायले भायर विकूंक सुमार 38.49 लाखांची तोपी घातिल्ले खातीर 6 दुबावितां मदल्या रमेश राव आणि शकील शेख या दोगा जाणांक म्हापसा पुलिशेन अटक केल्या। राव म्हापसा नगरपालिकेचो कर्मचारी म्हूण म्हायती मेळटा। हे प्रकरणात आनी लोकांक अटक जावपाची शक्यताय। प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी आणि सौरव शिरोडकार।